पावस जालो स्टार्ट आनी पावसांत ही थंडी सगळ्यांक जाता, भुरग्यांक व्हडल्यांक सगळ्यांक हें कॉमनच आसा। आनी पयलीं तेंपार कितें जातालें, जाणटी जी आसतालीं ती पयलीं आमकां सगळ्यांक कसाय पयलीं करून दितालीं आनी कसायन इतलें रिलीफ मेळटालें आनी खूब हेल्दी आसा कसाय, इम्युनिटी वाडोवपा खातीर बी। तर हांगा हें पळयात, एक गंजणाची पानां आतां हांव काडून घेता आनी आयज तुमच्या वांगडा शेअर करता हें सारकें हेल्दी कसाय। काडा बी म्हणटात, कोडो बी म्हणटात, कसाय बी म्हणटात। तर हांगा हांवें काडल्या ही गंजणाची पात, लेमन ग्रास 2 आनी हेजो फ्लेवरूय बरो येता आनी थंडे खातीर खूब बेस्ट सारको। तुळशीची पानां आसा ती काडून घेता। तर हांगा हें पळयात, ही गंजणाची पात आसा ती बरी धुवन अशें हांवें बायंड करून घेतला आनी तुळशीची पानां बरी धुवन घेतल्या। एक कांदो घेतला, बडीशॉप, अजवायन, वोंवो म्हणटात ताका, तर आनी सुकी कोथमीर थंडेक खूब बरी सारकी, आनी लवंगां, तिकी आनी मिरयां हें मातशें धोडोवन घेतलां आनी आलें तर तुमकां इतलें बरें कफा खातीर बी खूब बरें, आनी थोडेशें गोड। तर आतां एक पेलो फूल उदक आमी घालून घेवया। उदक आतां बॉयल जावपाक स्टार्ट जाला। तर आतां आमी सगळे आसात ते कसायचे कांदो, सुकी कोथमीर हें सगळें घालून घेवया आनी बरें शिजपाक दवरया। तर आमकां फूल पेलो घातलेलो तो आमकां हाफ पेलो रेडी करपाक जाय। दिसाक तुमी 3दा अशी कसाय घेवपाक शकता आनी इम्युनिटी खातीर तरी खूब बेस्ट सारकी, आनी कफ बी जाल्यार सारकी रिलीफ जाता हे कसायेन। तर तुमी ट्राय करून पळयात। आनी हांव आतां थोडेशें हळद घालता, हळदूय खूब बरी सारकी थंडे खातीर। तर आतां आमी बरें शिजोवन घेवया। तर अशें धापून दवरता मिडियम फ्लेमाचेर। तर हें पळयात शिजपाक लागलें आनी एक पेलो आमी उदक घातलेलें तें हाफ पेलो जावन रेडी आसा ही कसाय। तर व्हडल्यांक धाकट्यांक सगळ्यांक बेस्ट सारकें, दिसाक 2-3दा दियात आनी इतलें रिलीफ मेळटा। भुरग्यांक दितना मातशी क्वॉन्टिटी कमी दियात। तर तुमी कशी कसाय ही करतात ती म्हाका कमेंट करून सांगात। व्हिडिओ आवडल्यार एक लायक करात, सबस्क्रायब करात। अजूनय म्हाज्या चॅनलाक तुमी सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार सबस्क्रायब करात, शेअर करात। परत मेळया नेक्स्ट व्हिडिओन। टिल देन बाय।